I'll dream until I make it real. हॅलो माय यूट्यूब फॅमिली, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. सगळी कशी हाय? आय होप तुम सगळी बरे हाय म्हूण. तशी आम्ही बरे हाय. आणि सांगपा म्हळ्यार आयज हांवें व्लॉगिंग केलें ना, बट आयज रेसिपी आसतली आणि मुखार सांगता कोण दाखयता ती रेसिपी. तेज्या पयलीं इच म्हगे सासमाय जाप दी तेंक सगल्या. बाय कशी हाय तुमी? आमी हाय बरी हा सगलीं. आनी देव बरें सांग दिवं तुमकां सगल्यांक. आणि आज मग बाय तुमकां रेसिपी दाखयता. पणसा भाकरे केलो तो तोफान तुलो हा. आणि तुमी कोराय कळ्ळें? बरें जाता सामको. आनी म्हजे पासो मागतली न्हू तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं हा. देव बरें रात तुमकां दिवं सगल्यांक. बाय बाय. लास्ट टायम हांवें दाखयलो न्हू बेस्तो, सो जाय जाण कमेंट केल्लो की रेसिपी दाखय म्हूण. सो हांवें ती करपा आहलोली ती, मागीर हांवें ती सांगलें व्हिडिओ काडया म्हूण. ओके, आनी स्टार्ट कोत्ता आतां ती कोत्तली. ओके, हे मुगो बाय हांवें तांदूळ हेजो पणसा भाकऱ्यो करपाक 1.5 किलो तांदूळ फुगोवंक घायले. आतां त्या वांटिता गोर घालून हेचो 1.5 किलो हा. आनी तुमकां सुबेज गोर जाय मोव जावन येता, बरें जाता हें करून. हे कितले? हां, 1/2 किलोशें आसतलें. हय, एवढे 1/2 किलो हा. ओके, तें वांटपाचें. आतां वांटिता हा. हेचे थोडे गोर घालपाचे हा वांटता आसतना. थोडे घाले आनी वांटाय. चलो मागीर हें करुया. हें बाय मुगे वांटून जालें हा. गोरे बी घाल मिक्स करून आतां सगलें हांव तें काडून फ्रिजीन दवरतां. आनी हालें मागीर हांव सकाळीं भायर काड हालें कोत्तोलें. मागीर दाखयता हाल्यां. अशें करून दवरलें जाल्यार मुगो बाय तो फुगोन येता आनी बरो मोव जावन येता आनी बरें लागता खावपाक. ताका लागून हांव तें फ्रिजीन दवरतां आतां. हे न्हू गोर उरलें तें हांवें मिक्सरान घायले, इल्लो गोडा घायले शिजोयलां. तुमच्यान जाम पासून करूंक जाता. आनी नाजाल्यार कितें आनीको तांदूळ घालून भाकऱ्यो करूंक मेळटा. आतां डिपान दवरपाचें? हय, डिपान दवरतां. हय. The next day. हे माडांक गोड बाय हा 1 किलो घेयलां तुमक. आनी हे उशींचे तुमकां गोडसाणी तुमकां कितू गोड जाय न्हू तुमच्यान घालूंक जाता. आनी हे थोड्यांक घेयलां कितें 1 किलो कलर येवपा ब्रावन. हे तांदूळ हांवें सांगलो न्हू वांटून हांवें आंटिल्ले फ्रिजीन दवरले. आनी आतां हांवें भायर काडलां. आनी हे 2 नाल्ल मोटेले ते वांटले हांवें बारीक. तुमकां जाय तितले तुमकां घाले. नाल्ल घातले तो बरें जाता. इसे पळय हांव सोय घालतां. हेचो मेल्ट केला गोड माडांचे आनी उशींचे मिक्स करून दाखयलो थंय. ते हांव घालता. केलें जाल्यार एका कचऱ्या लागून हांवें कुद बाय ते हांव तिने कचरो बी आसता माडांक गोडांक. सगळें मिक्स करता. मीठ पळय हा 1/2 स्पून अशें. आनी इतलें आतां तेजी अशें करून जावपाचें. तेंका अशें करून रोखून दाखय. तेल घालया. आं, तेल घालपा उरला. पातळ घेयला हा तेल. वत घालता आनी इल्लें मागीर आंडे वत घायला तेल आनी वत हांवें दवरलां ते पोंदा घालपाक. अशें करून दाट जावपा जाय पळय हा. हेज्या मातशें दाट पासून जाल्यार जाता, काय ना.
बाय केडी हॉल पासून गायल्या जाता ह्या आमको हाय ओर्दी पानां माय ओर्दी पान गायले पोंदा पूण बरो वास येता तें तेल घाल हें दवलोन बाय हांचे घालता पोंदा तें घायल म्हणटकीर लागोन येयना पोंदा लागना मुगे तोपान घालून जाले आनी हांव ती ताल दांगता आनी हेजे उज घायल म्हणून पोंदा पयल्याक देवप पोंदा जायन दी आनी उपरांत मागीर हेजे कोडशे घालपाचे. The next day. गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स. आजची मॉर्निंग जाली आनी काल तुमकां दाखयलो न्हू मुगे सासमायन भाकरी केलो तो आमी 3:30 घायलो न्हू हितूंकू कोरूंकू चुलीचे कोत्ताय तो मेन म्हणल्यार सो पयलीं तें सांगलेलें फास्ट यूज करपा जाय म्हूण आनी मागीर स्लो करून ते कोडशे आसताय न्हू ते वयल्यान घालपाचे थालीची सो तें आनी हांवें कांय दाखयलें ना कित्याक भायर मातशें धुंवर आहलोलो सो हांवें थिंग गेल ना आनी काल मातशें बिजी आहलो हांव तेंगे कोत्ता म्हणल्यार सो काल तो 3:30 दवरलो न्हू आय थिंक 11 o'clock जाला रातचो आनी सामको आमगे धुंवर जाल्लो आख्या घरा सो काल मातशें बरें त्रास जाले आनी अशें केलें म्हणटरी बरें त्रासूय जाताय आमकां बाप ते बी तेंकां कोताय ना मोकोडेय जायना तो धुंवर घेवपा आमगे तकली उसळटा सो केलोले बट हेंच प्रॉब्लम आमगेलें मुगे सासमाई सांगता आतां खंय ये पाटी आपण मातशें पयस घाल तुमी उजो सो तो आतां जाला आयज सकाळचो तुमकां दाखयता मुगे सासमाई म्हणटाली तो आपणा खंय कट करपा जाय खंय मातशें बेगीनू कर खंय विडियो कित्याक ती तो पॅक करपा जायो तो दिवपाचो कोणा ओके सो तुमकां दाखयता केस जालो तो बरो दिसता मातशें तो न्हू भायल्यान मातशें अशें करून जाता तो मातशें कलर तेगेलो मातशें गोड आसता न्हू तें मातशें उज्याचे सामको परफेक्ट उजेस जायना न्हू केन्ना वयल्यान मातशें कलर तेजो डार्क जाता सो तुमी चिंतना काय तो कोरपोल म्हूण तो तेसो जालो मातशें पूण भितरल्यान साम बेस्ट जालो म्हाका दिसता आजून आमी कट केलो ना बट तुमकां चोयल म्हणटरी कळटलें बरो जाला सॉफ्ट जाला कळटा भायरसान ओके आनी हांव चड उलयना तुमकां तो दाखयता अशें जाल बाय हा तोपान तूं हें केलो न्हू दाखयलो न्हू तुमकां जालो हें कोर आतां कातून दाखयता चोय मारता गे स्लायस कितको मारते मार तुम जायते भाशेन तुम हें माराय बाय तेजी वयल्यान काळ जाला भितरल्यान कांय ना भितरल्यान सारको पान घायलो न्हू वय आत मेळटा तुमकां इवनिंग जालें आनी सद्या 5 जायन गेली आनी चाव केली आनी आयज चाय कडले तुमकां खबर आसतली काल आमी राती इवनिंग हें केलो न्हू पणसा भाकरीचो तो आनी पॅटीस आहाय ओके आनी आतां तेंकां घायलें एजकेला किवना आनी म्हाका एजकेल आम चाव पिल्यार तेकायच चाव जाय तेगे ऑलरेडी जालें इवनिंग स्नॅक्स तेका दिलो बट स्टील तेका आमी चाव पिता आसतना तेकाय जाय आनी आयज चोय वेदर बरो हा कांय ना पावस बी ना कितली ग्रीनरी तिचे आमगे हिंगा सारकें ग्रीन जालो हा सामकें चोय
काय ना, एक गाडया आवाज ना, काय ना. ओके, आणि दाखवत तुमकां हेच केलं ते हाय. आणि इथे आमगे चाव असे ही एजकेल आली, किवन आली आणि मगेली. ओके, आणि भाकरेचो बरोच सॉफ्ट सॉफ्ट जाला आणि पॅटिसां. ओके, काढाय रे आपणागे चाव. टेक एजू. व्हॉट यू मस्ट से? You want this tea? Hoy. What you must say? Huh? Spoon, no spoon. Tek lago nai कोणा spoon गायल ना. tek जाय spoon. इसे आता भायर इलाय, कितली दिसतान भायर इलाय आणि एजकेल तेंचे तापता. ते आमगे पेटी हाय तेंची. आणि होचे एजकेल. एजू. कुई. एजू. Look. इसा तो हॅप्पी सामको. आय म्हणे एजू लेट्स गो आउटसाइड. म्हणल्यार ओके मामा कोत्ता. हे दिसान तो शिकला. कितें सांगलें न्हू बाबा येते मातशें बॅग हाड रे म्हळ्यार ओके मामा. तेका म्हणो येना के मामा म्हणटलो. एजू से ओके मामा. एजू लुक ओके मामा से. एजू आ के मामा. What's के मामा? मिमी कादू. मिमी? तेगे मिमी दिंगा हा हुई. ओके, आणि ब्लॉग एंड करू ना. आणि वचो किवन तिलेची अक्कल. आणि आय होप तुमको ब्लॉग लायक जातो म्हूण. तुमचो समज लायक जालो लायक कराय, शेअर कराय तुमगे फ्रेंड्सां कडेन, फॅमिली कडेन. आणि कोण मुगे चॅनला न्यू आहा जाल्यार सबस्क्राईब कराय. ओके, टिल देन बाय. सी यू इन द नेक्स्ट ब्लॉग. से बाय एजू. से बाय एजू.